सर नमस्कार. नमस्कार. एक खूप उमेद दिसता की आम्ही तुमकां शाळेन भुरग्यांक वांगडा कन्वर्सेशन करतना किंवा भुरग्यांक शिकयतना खूब जाणां पळयल्लें आसा आमी तुमकां. पण एक जेन्ना तुमी हो एक वेगळो एक वर्ल्ड रेकॉर्ड करतात तेन्ना खंय तरी दिसता की सरांनी वर्ल्ड रेकॉर्ड करता. पूण कितें आहा हो वर्ल्ड रेकॉर्ड? कितें हो विक्रम? तो आमकां समजून घेवपाक जाय सर. पण ही प्रश्न हो फुडें व्हरच्या पयलीं म्हाका तुमकां सुरवातेक असो एक प्रश्न विचारपाक जाय की हेची कल्पना खंयसून तुमकां येयली? नमस्कार. हांव आत्माराम गांवकर. खरं म्हणजे जाल्यार हांव शिक्षक पॉलिटेक्निकाचो. पण पॉलिटेक्निकान शिकयता आसतना विद्या भारतीच्या उपक्रमांनी जुळलेलो आसतालो. आणि विद्या भारतीचे त्याच्या नंतर हांव व्हॉलंटरी रिटायरमेंट घेवन पूर्णतः सामाजीक आणि शैक्षणिक क्षेत्रांत काम करपाचें ठरयलें. आणि एक म्हाजे कडेन जबाबदारी येयली. विद्या भारती गोवाचो हांव विद्या भारती पालक व्यासपीठ ह्या व्यासपीठाचो गोंयचो प्रमुख म्हाका म्हणून जबाबदारी दिली, समन्वय. आता जबाबदारी दिल्या म्हणून स्वस्त बसपाचें ना. विविध विषय शैक्षणिक हे सुरू जाले. पयलीं सुरू आसले पूण चड इंटेन्सिटीन सुरू जाले. आणि ते सुरू करता आसतना हांवें एक पुस्तक बरयलें. त्या पुस्तकाचें नांव आसलें पालकत्व कौशल्यांची 9 गुपिते. ते सगळ्या शिक्षण तज्ञांनी उखलून धरले. आणि म्हाका सांगलें गेलें की तुवें सांगला रोल पालकांचो आणि रोल जो एनईपीन सांगला तो मॅच जाता म्हणून. तो पर्यंत हांवें एनईपीचे हे सगळें वाचूंक नासलें, वयल्या वयर खबर आसलें. हांवें अभ्यास करपाक लागलो म्हज्या लक्षांत येयलें हय हें बरोबर आसा. ते कदाचित इतल्या खातीर जालां आसतलें की हांव विद्या भारतीच्या तत्वां बरोबर आणि वैचारीक हेच्या बरोबर जुडलेलो आसा पयलीं पासून एक स्वयंसेवक म्हणून. आणि त्यामुळे ते जुळले आसतले कारण एनईपीचे जे हे सगळे केला पळय ते विद्या भारतीच्या मोठे मोठे कार्यकर्त्यांनी यांच्यांनी मिळून केलेले आसा. त्यामुळे ती जबाबदारी म्हाका मेळ्ळी. सगळीकडे सभा भरताल्यो. पालकांक हांव 3-3 वरांचो वर्कशॉप घेतालो. आणि त्या वर्कशॉपान पालक खेळून रावताले आणि म्हाका प्रश्न विचारतालो आता एक्टिविटी बेस्ड एज्युकेशन घरा पालकांनी करचें जाल्यार त्यो एक्टिविटी तुमी सांगला ते आमच्या तकलेन येयले पण तेजेर रिटर्न खंय आसा आमकां कशें रेफर करपाक मेळटलें. आणि तो प्रश्न हे करतकूच हांवें सगळीकडे शोधाशोध सुरू केले. अशा पद्दतीचे एनईपी प्रमाणे पालकांचो रोल अभ्यासान भुरग्यांच्या कसो. पालक इज कन्सिडर्ड एज एक्सटेंडेड स्कूल एज पर एनईपी. तर कशें करपाचें हाचो अभ्यास सुरू जाल्यार म्हाका तें खंयसरूच मटेरियल मेळूंक ना. पालकांक सांगलें हांवें वेट हांव तयार करता म्हणून. आणि तो जो स्पार्क थंयसर पालकांनी हे जे कितें आत्तां जालां तयार केला इट इज ऑन डिमांड. ऑन डिमांड म्हणजे कोणें तरी आजच्यान तूं हें काम कर म्हणून ऑर्डर काडूंक ना. मागीर म्हाका दिसलें हेची गरज आसा म्हणून हे सगळे जे ऑलरेडी पालकांचो डिमांड आशिल्लो तेजेर पयलींसूनच. तर आनीक म्हत्वाचो प्रश्न आमी जेन्ना खंयचे एक वर्ल्ड रेकॉर्ड करता कितें करता तेन्ना कितें तरी वेगळेंच नांव दितात. ते एक विश्व विक्रम हेच नांव कित्याक सुचलें किंवा हेज्या फाटल्यान एक कितें आसा? हा तर अशे पुस्तकां बरोवची आणि त्याच्या नंतर हांवें बरीच पुस्तकां बरयलीं. आणि म्हज्या एनईपी सेंटर धरून क्रियाशील शिक्षण म्हणटकूच पालकां खातीर 2,500 एक्टिविटीज ताची बरीचशी पुस्तकां. टिचरां खातीर एक्टिविटी बेस्ड एज्युकेशन ताची पुस्तकां. अशे शिक्षकां खातीर विद्यार्थ्यां खातीर करियर गायडन्स एंड हाव टू लर्न कितें अशी पुस्तकां जेन्ना बरयली किंवा बरोवपाक सुरवात केली म्हाज्या तकलेन आयलें तेन्ना हांगासर एक विश्वविक्रम कला चेतनान घेतलो. आणि तो विश्वविक्रम सर्टिफिकेट इश्यू करणारी सो सुषमा नार्वेकर तांच्या बरोबर म्हाजो संपर्क आयलो आणि हांवें म्हाजी इच्छा व्यक्त केली. तर ताणीन सांगलें राव सर सर्च करता आणि तुका कळयता म्हणून तुजो विश्वविक्रम जाता काय ना म्हणून. तिणेन सांगलें की एका वर्सान म्हणजे सर्च केल्या नंतर एका वर्सान 102 पर्यंत पुस्तकां बरयल्ली आसा. तितलो विश्वविक्रम आसा. तुवें 103 केली जाल्यार ताचो ब्रेक जातलो आनी तुमी विश्वविक्रमी जातले. आणि तो हांवें एक्सेप्ट केलो. एक वर्सान
18 जून 2025 सुरू झालो, म्हाका ऑफिशियली लेटर दिले गेले आणि 18 जून 2026 हो 103 पुस्तकां बरोवपाचो विश्वविक्रम कंप्लीट जालो. सर पण एक एक आता कशें आसता आमी एक आता तुमकां सांगप म्हटल्यार जेन्ना हांवें 18 वर्साचेर जेन्ना हांवें एक पुस्तक बरयलें आनी पुस्तक बरयलें, हांवें जेन्ना एक पुस्तक बरयतना म्हाका एक 2-3 म्हयने गेले, पुस्तक टोटली फेल गेलें, दॅट इज नो इश्यू. बट तुमी 103 पुस्तकां एका वर्सान बरोवप पूण कशें पॉसिबल आसा हो प्रश्न विचारीत जाल्यार आमकां एक 2 पेजी वाचपाक सुद्दां जमना एका दिसा वाचतलो इतलो व्हडलो उपक्रम. माझे जरी फेस असले, हांवें जरी केल्या, पण ह्या सगळ्या एंटायर प्रोजेक्टाचो हांव लिडर, ह्या फाटसून बऱ्याच लोकांचो सहभाग आसा. म्हणजे कितें, हांवें आत्ता पर्यंतच्या माझ्या शैक्षणिक कारकिर्दीन, सामाजीक कारकिर्दीन, इवन पॉलिटिक्सान हांवें थोडी वर्सां काम केलें, त्या सगळ्या हाचो आनी एज्युकेशनांतलो ओवरऑल अनुभव हेतून म्हाज्या तकलेन खूब कितें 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 घडटालें, पूण सदांच व्याप हांगर जावं थंय जायनासलें. आनी हांवें बरोवपाक जाय अशें जेन्ना ठरलें, हांवें जेन्ना विश्वविक्रम केलो तेन्ना सकाळीं हांव 3 अजुनूय तें चालू आसा, उठ्ठां सकाळीं 10 जायसर थंयसरलो हालना, फक्त तितूनच कॉन्सन्ट्रेट करता. आनी जी आयडिया डेव्हलप जाता ती आमचे बाकीचे बरीच आसा, MA मराठी केल्लेली आसात भुरगीं, अलिशा गाड आसा, MSc केल्लेली भुरगीं आसात, गणिताचे विशय तांकां समजता, हाताळपाक. एकदा का आयडिया डेव्हलप जाली, ते आयडियेचेर मूर्त रूप दिवपाचें तांचे कडल्यान म्हाका मदत जाता. तर परत आमी डिस्कस करता आनी मागीर अशें स्टाफ म्हजे कडेन आसा की ते मागीर एडिटींग करता, टायपींग करता, डिजायनींग, टायप सेटींग करता, कवर डिजायनींग करता, अशा पद्दतीचे. आनी एक सेक्शन आसा ते प्रिंटींग करून सगळे म्हाका बसलेल्या जाग्यार म्हाज्या नजरे खाली म्हाज्या ऑफिसान हे काम करपाक घेतलें. कारण ताच्या पयलीं जी पुस्तकां हांवें प्रकाशीत केली त्या वेळार एक पुस्तक प्रकाशीत करता म्हणसर म्हाका नाकी णव येयलेले, कारण भायर वेवस्थीत काम करून दिलें वचना, टायमान करून दिलें वचना, अश्यो खूब अडचणी हे केल्यो. त्या अडचणीचेर मात करपा खातीर अशा पद्दतीची जेन्ना स्ट्रॅटेजीज हे केली आनी शेवट जाता काय जायना अशा पद्दतीचो एक जर जबर इच्छा शक्ती आसत जाल्यार कितें जाता हेचो म्हाका प्रत्यय येयलो. आनी देवाचे जर इच्छा आसात मनशाक हांगरसून हांगर व्हरून दवरपाचे, तेच्या खातीर सगळ्यो सुविधा, साधन सुविधा जुळटा आनी त्यो जुळ्यो गेल्यो. हो म्हाजो अनुभव. एक महत्वाचो प्रश्न जो सहज एक लोकांक सुद्दां दिसतलो की चॅट जीपीटीचो जमाना चालू आहा, एआयचो जमाना चालू आहा, आनी मातशें कॅल्क्युलेट करून पळयत जाल्यार एआय थ्रू आनी चॅट जीपीटी कोणूय कितली बुकां इजिली पब्लीश करपाक शकता. सो हेच्या मदीं तुमी कशें कितें हे फुडें व्हेलें किंवा कशें कितें आसा सर? टॅक्नॉलॉजी इतली प्रगत जाल्या, हे पयलीं प्रिंटींग करतना ते खिळे लावचे पडटाले आनी इतल्या हेच्यासून आतां एआय आनी चॅट जीपीटीचो जमानो येयलो. दीज आर ऑल टूल्स टू सपोर्ट यू, टू सपोर्ट दी ऑथर, टू सपोर्ट दी टीचर. म्हणजे एखादो आर्टिस्ट जर आसतलो जाल्यार तो ही एआय चॅट जीपीटी टूल्स वापरून बरे ड्रॉइंग काडूं शकता, पूण सर्वसामान्य मनशाक ते बरें जमचें ना. तशें बेजिकली तो आर्टिस्ट असल्यार तो ते ह्या टुल्साचो उपयोग करून बरें काम करता. दीज टूल्स आर एआय चॅट जीपीटी, हे टूल्स आसात ते सहाय्यभूत आसा, बट इट कॅनॉट बी रिप्लेस्ड. ह्युमन नाकाच जाता तो तेच करतलो अशें जायना, कित्याक तुमी ट्राय केला आसतले, तो भरपूर एरर्स दितात, हे दिता, पण ताजो उपयोग केलो जाल्यार काम सोंपें आनी फास्ट जाता. पूण ओरिजिनल आपले कडेन आयडिया आसपाक जाय, त्यो आयडिया भितून आपले प्रॅक्टिकल थिंकींग आनी प्रॅक्टिकल अनुभव आसपाक जाय, जाल्यार तें पुस्तक जाता. हांवें टॅक्नॉलॉजीचो पुरेपूर उपयोग केला, ताज्या बद्दल दुमतूच ना, पण फक्त टॅक्नॉलॉजी वापरली जाल्यार पुस्तकां दिसाक अमकी करपाक जाता बी अश्यो कांय एडवर्टीजमेंट आसा, तातूंत कांय तथ्य ना. आनी अशी मशिनान तयार केल्लेली पुस्तकां कोण वाचतलो, तितून
एखाद्याचे थिंकिंग ना, एखाद्याचे अनुभव ना, आत्तापर्यंत जी पुस्तकं बरयल्या त्या म्हाका जो समाजान वावुरता आसतना आणि विद्यार्थ्यांकडे हे करता पालकांकडे आणि टिचरांकडे वावुरता आसतना जो अनुभव मेळ्ळो, त्या अनुभवाच्या आधाराचेर ही पुस्तकां बरयल्या. टेक्नॉलॉजीचो उपयोग पुरेपूर केला, ताच्या बद्दल दुमतूच ना. आता उदाहरण आणि एक उदाहरण सांगता. टेक्नॉलॉजी वापरून कॅनॉट बी रिप्लेस, ह्युमन कॅनॉट बी रिप्लेस बाय टेक्नॉलॉजी. ही AI चॅट जीपीटी हेचेर हांवें बरो टिचर कसो जावपाचें हेचेर हांवें शिक्षकां खातीर 1000भर शिक्षकां खातीर ट्रेनिंग दिल्या, 1000भर हेडमास्टरांक ट्रेनिंग दिल्या. पण टीचर रिप्लेसमेंट जायना ताका. टिचराक हे सहाय्यभूत टूल्स आसात जातूंतल्यान ते आपलो लेसन बरो इफेक्टीव करूं शकता आणि तेजें कम्युनिकेशन वाडोवपाक शकतात, 3D एनिमेशन करूं शकतात, आनी कितें करूं शकतात. ह्याचेर प्रॅक्टिकल AI टिचर हेचेर 2 वॉल्यूम बरयल्ले आसा. AI आनी चॅट जीपीटी वापरून शैक्षणिक मॉड्यूल्स कशे तयार करपाचे हेचेर 4 वॉल्यूम बरयल्ले आसा. मागीर हे सहाय्यभूत आसा, पण ते म्हणजे ताणीच सगळी केली तो स्पीड वाडयता तेजी. कित्याक ही इज अ गूड एसिस्टंट. वैयक्तीक रित्याक मनीस एसिस्टंट जालो तर वाजेतलो, ताका टायम लिमीट आसा, त्याची स्पीड लिमीट आसा. पण हांगासर ते आसा, पण ओरिजिनल आयडियाज आणि ओरिजिनल अनुभव आणि पर्स्पेक्टिव्ह हे लेखकाचे आसचे पडटा. त्यामुळे ही चॅट जीपीटी आणि AI तयार केलेली पुस्तकां न्हू, तुम्ही वाचा आणि पळया आणि नंतर तुमच्या लक्षात येतले तातूंत तथ्य कितले आसा. सर आता आमकां जाणून घेवपाक जाय तुमच्या टिमीच्या मनान कितें चलतात ते गजाली, तेंच्यांनी कसो सहभाग घेतलो हे सगळें आमकां जाणून घेवपाक जाय. खूब जाणून घेवया. नमस्कार, हांव 3 पुस्तकांचे लेखक आणि आता म्हजें प्रकाशन व पब्लिकेशन आहा तेजो विश्वविक्रम येवपाचो आहा, तेजे हांव फावंडर. हांव म्हज्या लायफान बॅलन्स दवरता. स्टडी करपाचो टायम आसता आनी हे हँडल करपाचो वेगळो टायम आसता. आनी हें काम हांव एकटेंच करिना, म्हाजी टीम आसा ते चडशें काम हँडल करता, म्हणून म्हाका म्हाजो अभ्यास करपाक खूब टायम मेळटा. म्हाका टीम मेळ्ळा ती पयलींच्यानूच बरी टीम मेळ्ळा, जी तांकां मोटिवेट करपाची गरज पडत ना. ते सांगलेलें काम डायरेक्ट आनी बरें करून दिता. ल्हान वयाच्यान एक स्वप्न आसलें की हांवें एक वर्ल्ड रेकॉर्ड करप म्हणून, आनी तो म्हाका इतल्या ल्हान वयार अचीव करूंक मेळटलो हेची आशा नासली म्हाका. म्हणून हांव तेज्या खातीर म्हाज्या पापाक खूब खूब धन्यवाद म्हणटा आनी म्हाका खूब खुशी जाल्या. हांव टायप सेटींग हें काम करता. त्या भायर हांव खूब बरें बरें कामां शिकलेलें, जशें की बुक्स कवरां लॅमिनेशन, क्रेजींग, बूक बायंडींग, खूब अशी खूब बुकांचो एक्सपिरियन्स म्हाका गावलो की कशें कितें बुक्स रेडी जाता हांगासर. आनी म्हाजी जी स्टाफ आसा पळय इतली बरी आसा की म्हाका सगळें काम वेवस्थीत सगळें शिकयलें तेंच्यांनी. आनी म्हाजो जो सर आसा पळय आत्माराम वामन गांवकर, हेणे खूब जशें की म्हाका काय म्हणजे झिरोच्यान स्टार्ट जालें, म्हाका कितें कळत नासलें ते सरान फुडें सरोन म्हाका सगळें दाखयलें. कितें मिस्टेकी आसा, कितें चूक जाला जाल्यार ते सरान म्हाका वेवस्थीत समजोन सांगलें आनी हांव हें काम खूब बरे भशेन शिकून घेतलें. फर्स्ट टायम हांव हांगासर येयल्ल्याच्यान म्हाका अशें कांयच खबर नासलेलें कितें कशें कितें आसता तें. सरान म्हाका खूब हेल्प केली. फ्रॉम डे 1 सरान म्हाका खूब हेल्प केली. अशी कशें कितें आसता तें सांगलें, समजयलें. म्हाका हांगासर काम करून खूब असो एक्सपिरियन्स गावलो, कशें कितें करप तें. बायंडिंगाचें आसता काम, जितलें तें इजी दिसता तितलें इजी आसना. आनी हांव खूब एक्सायटेड आहा सराची 103 बुक्सां पब्लीश जाता म्हणून. म्हाका आतां हांगासर 6 म्हयने जाले आनी हांव हांगासर डिजायनींग करता आनी म्हाका खूब आवडटा डिजायनींग बी करपाक. पयलीं म्हाका कळनासलें अशें डिजायनींग करपाक, पण हांगासर येवन शिकलें. खूब कितें कितें शिकपाक मेळ्ळें. म्हाका हांगा ऑलमोस्ट 2 वर्सां कंप्लीट जावपाक येयली
कामाचें सांगपाचें म्हटल्यार हें काम करपाक आवडटा म्हाका. प्रिंटींग बायंडींग हें सगळें आमी करता, आमची टीम आसा. प्रिंटींग करपाक झिरोच्यान स्टार्ट केलें आमी. केन्ना अशे डिफिकल्टीज येल्यो जाल्यार सरान शिकयलें कशें करपाचें, कितें करपाचें. सराचो विश्वविक्रमाच्या कामान आमी म्हाजी सगळी टीम वांगडात काम केली. आमी हांगासरूच डिजायनींग, प्रिंटींग, बायंडींग सगळेंच करता. जेन्ना आमी पयलीं हांव जॉयन जालेलें तेन्ना सरा वांगडाच अशें म्हणजे डिजायनींग कोण बरें करता किंवा हे अशें भायर आमी सोदपाक चड त्रास केले आमकां. मागीर सराचे तकलेन अशें येयलें की हांगासरूच सगळें केल्यार बरें म्हणून आमी स्वता सरान म्हाका फुडें काडलें आनी म्हाजी सगळी टीम आमी वांगडा मेळून तें शिकत गेली आनी आमी आतां हांगासर 103 बुकां आमी हांगासरूच प्रिंटींग बायंडींग सुद्दां केली. सर आनी एक जेन्ना आमी लेखका वांगडा इंटरव्यू सुद्दां घेताले जेन्ना बॅक ऑफ जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना एकएकदां अशें दिसता की एक पुस्तक बरोवपाक सुद्दां तांकां खूब खर्च येतात, तांचो घाम आख्खो गळटा, इंटरव्यू जावनूय जाय, ऑलमोस्ट खुबशे पयशे काबार जातात. सो तुमी 103 पुस्तकां बरयता, सो जो फायनान्शियल सांबाळचो पडटा तुमी कसो कितें असो बॅलन्स करता? कारण हो एक मेन हें आसता, लोकां कडेन आयडियाज खूब आसतले, इम्प्लिमेंट करपाक खूब दिसतले, पण पयशे ना म्हणून खंय तरी फाटीं सरतात, अशें खूब जाणांचें जाता आसतलें सर. एक म्हणजे हांव पेन्शनर, थोडोसो भाग म्हाका संवसार चलोवपाक लागता आनी तो ते सोडून उरलेले पयशे दर म्हयन्याक हांव ह्या कामाक घातलेले आसा. म्हणजे सेविंग सगळ्यो हितून वतलेले आसा. इतल्याचेर थांबनासतना ते म्हणजे म्हाका पेन्शनर म्हणून जो लोन लिमीट मेळटा तो लोन लिमिटूय बी मॅक्झिमम पावलेलो आसा. अशा पद्दतीचे प्राथमीक म्हाज्याच बोल्सांतल्यान आनी तेतूनय जायना त्या वेळार हांवें दुसऱ्याचे पुस्तकांचे शब्दांकन करून आयडियाज तेंच्यो बरोवन दिवप हांवें अशी काही पुस्तकां बरयलीं आनी तातूंतल्यान जें मानधन मेळ्ळें आनी प्युअरली ह्याच इंटेन्शनान केलें की ते पयशे हाका सहाय्य बदल. म्हजें मासीक येता विद्या संवाद म्हणून, ती म्हजे चली जाका आत्तां विश्वविक्रम मेळटा तीच तिची संपादिका आसा आनी फावंडरूय आसा वापर. तर त्याच्या खातीर कोणी सडळ असते आतां पर्यंत कितें मागले जाल्यार एडवर्टिजमेंट ना म्हणूंक ना. शिक्षणीक कामाचो जांकां हे आसात तांच्यांनी मदत केलेली आसा. अशा पद्दतीने आनी आत्तां हो विश्वविक्रम सोहळा म्हजे कडेन लोक येतात, सर कितें आर्थीक मदत जाय जाल्यार आमकां सांगा. अशा पद्दतीन ते चल्लेले आसा. पयलीं म्हाजो सहभाग आनी म्हाजो हे लिमीट सोंपल्या उपरांत लोक सहभाग आनी आतां वैयक्तीक सहभागूय येवपाक लागलो आसा. पण म्हाका जर जाय जाल्यार हांव घेता, ना जाल्यार सरळ सांगता जालें काम, आतां कांय गरज ना. एखाद्या भंय दिसता की आपूण इतकी व्हडली रिस्क घेता, इतले सगळे गजाली करता, इतली टीम बिल्डअप करता, इतलें सगळें करता, इन केस जर फेल जालो जाल्यार असो केन्ना प्रश्न तकलेन येवंक ना? कारण आजकाल हांवें जेन्ना भुरग्यां वांगडा इंटरेक्शन आमी करतात, भुरगे सक्सेसा पेक्षा फेलियराक खूब भियेतात. म्हणून हांवें बऱ्या रितीन म्हजो संवसार चलयलो, नोकरी केली, 12 वर्सां पयलीं वॉलंटरी रिटायरमेंट घेतलें आनी पूर्णतः शैक्षणीक क्षेत्रात झोकून दिलें. ते खंयच्या पयशांच्या आनी हाच्या आमिशान करूंक ना. म्हाका कितें तरी आर्थीक मोठे अचिवमेंट करता हेच्यानूय करूंक ना. त्यामुळे फेलियर जावपाचो हो प्रश्नच येना. जर जालें जाल्यार म्हाजे तकलेंतले गजाली आनी तळमळीन करतात त्यो गजाली लोकां पर्यंत पावल्यो आनी ह्या भारत देशाच्या कामान म्हाका म्हजें योगदान दिलें होच हें आसा. त्यामुळे फेलियर आनी आर्थीक नुकसाण हो प्रश्नच येना. तर ह्या अशा सांस्कृतिक, शैक्षणीक, आध्यात्मिक ह्या सगळ्यांचे जोड असलेल्या कार्यक्रमांक तुम्ही सगळ्यांनी अवश्य येवचे. हय तुम्ही सगळ्यांनी येवचे, आमी तुमची वाट पळयता.